मंगळार 30 जुलै 2024 सांत पेद्रू क्रिझोलोग धर्मोध्यक्ष आणि धर्मशास्त्री मुखेल व्हड तूं एकलोच आमचो पर्वासो नियाळा कादर मनशाचे जिवीत एक उमाणे सुख आणि दुख मनशाच्या जिविताच्यो दोन बाजू सुखांत मनीस खुशाल आसता आणि देवाची तुस्त करता दुखांत मनीस देवाक चिकटून रावून आणि ताचेरूच भरवासो दवरूंक शिंकता आणि वावुरता जिविताची कोडू घोडितांनी जेरमियास प्रवादी देवाची काकडूत मागता आणि ताचेरूच आपलो विश्वास दवरून नवो भरवासो घेवन जिवंक वावुरता आयचे पयले वाचप देवाचेर पातयोंक आपयता आनी फावो तो वेळार आमकां पवित्र आत्मो दितलो म्हूण भासायता शुवर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांचे मागणे आयकून बरें बी आनी नेराची समजणी उक्ती करतात बरें बी देव वोंपता नेर दुस्मान देवचार वोंपता आमचेर दल्लोले आसा आमच्या काळजांत कसलें बी आमी वोपूंक सोदता तें देवाक मानवलेली मनशां जावं आनी ताच्या राज्यांत सुख भोगूंक आमी आमचें जिवीत पवित्र सांबाळूंक जाय मनीस बरें करूंक फुडें सोदता तेन्ना जायते पावट ताच्या जिवितांत आडखळ उप्रासतात ह्यो आडखळीचेर आमी जैत व्हरूंक शिकूंकया आमची तपासणी जाता तेन्ना आमी ताळलेन पडना जावं पूण ताचेरूच भरवासो दवरून जेजू गोवाय दिवंक वावुरया जेजून बापाच्या संबंदान रावून ताळणेचेर झुजलो आनी जैतिवंत जालो आमी वायटाचेर झूज मांडुया जैतिवंत जावया म्हजो ताराव दिसाच्या दिसा सगळे परिस्थितीन देवाचेर पातयोंक शिकूंक वावुरतलो।